आयच्या या पत्रकार परिषदेत आमच्या बरोबर आसात गोंय राज्याचे विरोधी पक्ष फुडारी बाब युरी आलेमांव, गोंय प्रदेश काँग्रेस कमिटीचे आदले अध्यक्ष तसेच आदले खासदार बाब फ्रांसिस्को सार्दिना, आदले केंद्रीय मंत्री बाई रमाकांत खलप, आमचे युवा काँग्रेसीचे वायस प्रेसिडेंट बाब विवेक डिसिल्वा आणि आमचे NSUIचे गोयचे अध्यक्ष बाब नौशाद. फाटले 2 आठवडे जो विषय गाजता कॅश फॉर जॉब स्कॅम, हातून एवरी डे एक नवी स्टोरी भायर सरता. आमी आतां गेल्ले 2 आठवडे पयले की विविध जाग्याचेर गोंयान एकूच मतदारसंघांनी पूण प्रत्येक डिस्ट्रिक्टान एक कंप्लेन्यो फायल जातात. लोक इल्ले करून भायर सरपा लागले, काही लोकांक अरेस्ट जाले. आणि हे सगळें जर आमी पळयत जाल्यार जशें आमी फाटल्या शुक्रारा जी आमची पत्रकार परिशद जाल्ली तातूंत आमी मुख्यमंत्र्याचो रोल, इतर बाकी सगळे मंत्र्यांचो रोल, BJPचे आमदारांचो रोल आणि BJPचे ऑफिस बेररांचो रोल हो म्हाका दिसता आमी मुखार हाडिल्लो. आनी आमी एक गोश्ट स्पश्ट केल्ली की हें सगळें जाता कित्याक. हें सगळें जाता कित्याक आज गोंयचो जो युवा आसा, गोंयची जी जनता आसा, ताका क्लॅरिटी ना की बाबा जॉब जे येतले किंवा वेकन्सी ज्यो आसा त्यो कश्यो एप्लाय करप, आमकां न्याय खंयच्यान मेळटलो हें आज गोंयच्या जनतेक क्लियर ना. 2022चे इलेक्शन जे जालें तातूंत काँग्रेस पक्षाच्या मॅनिफेस्टोन आमी सांगिल्लें की स्टाफ सिलेक्शन कमिशना अंडर सगळ्यो नोकर भरती जातल्यो. ते हे सरकार, ह्या राज्याचो मुख्यमंत्री अजूनय तोंड उगडना किंवा ताजेर क्लॅरिटी ना की बाबा डिपार्टमेंट वायज नोकर भरती जावची ना, बट स्टाफ सिलेक्शन कमिशना अंडर जातल्यो. आनी तो हें कित्याक उलयता? तो क्लॅरिटी मुख्यमंत्री हाजेर क्लॅरिटी दिना कित्याक ताजे फूल रॅकेट, ताजे हे सगळे ऑफिस बेरर, ताजे हे मंत्री, ताजे आमदार आज गोंयच्या युवकांचे जिवनाकडे, भविश्याकडे खेळटात. पयशे घेवन नोकऱ्यो दिवपाक मेळपाक जाय म्हणून हें करना. आज जे महिला जितल्यो अरेस्ट जाल्या तांचे खंय ना जाल्यार खंय संबंध आज BJP कडेन डायरेक्ट लिंक दिश्टी पडटा. फाटली जी अरेस्ट जाली ती तर तांची ऑफिस बेरर आशिल्ली. मागीर आतां ते येवन क्लॅरिफिकेशन दिता की ना ती आमची मेंबर आतां नाशिल्ली, आमची मेंबर पयलीं आशिल्ली. पूण आशिल्ली मरे. सो कितें अशें कांड जालें की मागीर म्हणप की ना तो आतां नाशिल्लो, पयलीं आशिल्लो. आमी डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिसाक आमी तक्रार दिल्ली. आमी तातूंत डिमांड केल्लो की हातूंत हाय लेवल लोक आसा, हातूंत मंत्री, मुख्यमंत्री, बाकीचे इतर BJP पक्षाचे अधिकारी इन्वॉल्व आसा. सो हातूंत फेर इन्क्वायरी जावची जाल्यार आमी डिमांड केल्लो की तातूंत एक स्पेशल SIT फॉर्म जावपाक जाय, ताज्या मार्फत तें इन्क्वायरी जावपाक जाय. ताजेर आजून कांय ना. आमी सरकारा कडेन डिमांड केल्लो की एक स्पेशल बेंच हायकोर्टाच्या जजा अंडर कर, ताजेरूय आज मुख्यमंत्री काय उलयना. काल आमी तुमच्या मिडियाच्या मार्फतांतल्यान आमी पळयलें की मडगांवां एक जे स्कूल जातून नोकर भरती जाल्यो, ज्यो सर्टिफिकेट थंय लायल्या त्यो सगळ्यो फेक. आनी ते लिंक खंय वता? ते लिंक परत BJPच्या मायनॉरिटी सेल चेअरमॅना कडेन वता. सो हाज्या वयल्यान पिक्चर क्लियर जाता की गेल्ली 12 वर्सां हें सरकार, भारतीय जनता पार्टीचें सरकार गोंयच्या युवकां कडेन, जिवना कडेन खेळटा आनी हे पयशे घेवन जॉब विकता. आमी ह्या सरकाराक, गोंय राज्याच्या मुख्यमंत्र्याक
ह्या आठवड्या मेरेन सोमार मेरेन जर तर हें सरकार जर तर आमी जो डिमांड केल्लो की हाजी इन्क्वायरी अंडर एक स्पेशल कमिटी हेडेड बाय अ हायकोर्ट जज जर तर जायना जाल्यार काँग्रेस पक्ष दारादारान घरा घरांनी वाड्या वाड्यांनी हें आंदोलन लोकां मेरेन व्हरतले. कित्याक हो प्रश्न आज प्रत्येक गोंयकाराचो आसा. आज प्रत्येक गोंयकार नोकरेक लागून तळमळटा. गोंय राज्य ह्या सरकारान पयल्या स्थानार व्हरून दवरिल्लें आसा इन टर्म्स ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट. आज गोंयच्या युवकाक जॉब ना. आशिल्ले ट्रेडिशनल धंदे तुमी बंद केले. आशिल्ले गोंयकाराचे धंदे तुमी काबार करपाक सोदतात आनी तुमी हे सनबर्न हे जुगार हें गोंयान हाडून गोंयचे कल्चर गोंयची आयडेंटिटी काबार करपाक सोदतात. IBPचो प्रोजेक्टाच्या अंडर जाका डेल्टिनाच्या प्रोजेक्टाक जें अप्रुवल दिल्लें धारगळे थंय मॅसिव हिल कटींग जें जाल्लें त्याच जाग्याचेर तो आज थंय सनबर्न व्हरता आनी तो जाहीर प्रमाणे थंय ताजे सेल टिकीट सेल करता आनी हें सरकार दोळे धापून आसा. म्हळ्यार हें सरकार हें डॉक्टर प्रमोद सावंताचें सरकार खंयच्या डायरेक्शनान वता. दीस इज डायरेक्शनलेस. जेन्ना आमी आसगांवचो घराचो जेन्ना मुद्दो उठयल्लो पुजा शर्मा केस जेन्ना आमी विरोधी पक्ष फुडारी आमचे आदले केंद्रीय मंत्री आमचो आमदार आमी थंय वचून जेन्ना सरकाराचेर दबाव हाडिल्लो तेन्ना मुख्यमंत्री राती थंय पावसान भिजत आयिल्लो याद करात. आनी कितें सांगिल्लें तें घर जें मोडलां तें आपूण सरकाराच्या पयशान बांदून दितलो म्हणून. आमी विचारिल्लें खंयच्या प्रोविजना अंडर तूं तें बांदतलो. आतां तशें सेम ताणें पयर स्टेटमेंट केला. आमी सांगिल्लें की ह्या लोकांनी जे बाबडे गरीब लोकांनी सामान्य मनशांनी कोणें भांगरार रीण दवरल्या कोणें कोणा कडल्यान पयशे मागून घेतल्या आनी जे तुमकां दिल्या ह्या पयशांची सेक्युरिटी कितें. तर तो सांगता ते अरेस्ट केला खंय तांचे आपूण एसेट खंय टेक ओवर करतलो आनी खंय पयशे दिता. आरे कितें उलयता तूं. मुख्यमंत्र्याक कायदो समजता आनी मुख्यमंत्र्याक असले स्टेटमेंट दिवपाक तांची लायकी कळटा. अंडर वीच प्रोविजन अंडर खंयच्या कायद्या प्रमाणे तूं ते जागे ताजे अटॅच करून ते रिकवर करून दितलो. अरे पयशे तुमी घेतिल्ले. पयशे तुज्या मंत्र्यांनी घेतिल्ले. पयशे तुज्या ऑफिस बेररांनी घेतिल्ले. तांचे जागे सांग वीक आनी ते पयशे लोकांचे फारीक कर म्हणून. तूं गोंयच्या जनतेक दिशाभूल करूं नाका. लोक बाबडे आशेन रावतले की मुख्यमंत्र्यान सांगला ताचे एसेट अटॅच करतलो आनी विकतलो. अरे कायदोच ना तसो. लोकांक गोंयच्या जनतेक फोटो नाका. तूं स्पश्टपणान सांग की हे जे पळय जे लोक आज जे विक्टीम आसा जांचे गरीब लोकांचे पयशे जे गेले हांची सेक्युरिटी कितें. तुमी व्हडल्यो व्हडल्यो गाडयो घेवन भोंवता मरे. तुमी वचत थंय प्रॉपर्टी घेता. तुमी वता त्या देवळांनी वचून भांगरां दान करता. हाजोर तुमचे कडेन भरपूर आहा. सांगा आमचे पॉल्सांतले पयशे आमी परत तांकां फारीक करतले म्हणून. कित्याक तुज्या सरकार हें आसतना तुज्या ह्या 12 वर्साच्या सरकाराच्या टायमार हे सगळे नोकर भरती विकिल्ल्यो आसा. फेक आश्वासनां दिवं नाका. लोक आशेन रावता. फुडल्या सुवातेर हांव मागता आमचे आनीक म्हाका याद जाता जेन्ना हो मुद्दो आमी वी रेज्ड इट इन द असेंब्ली एज वेल several times during demands that jobs are being sold across most of the departments. Now, what is the future of the youth? What should the parents do? कित्याक आज सगळ्याक पेरंट्साक दिसता की आपलो भुरगो बरो ग्रॅज्युएट जावचो. जाता ते भाशेन तांकां बरें एड्युकेशन दिता. गोंयकारांक म्हाका दिसता आज हूंय ना हूंय जागे जावपाचो वेळ आयिल्लो आसा. बिकॉज इफ यू लूक एट दीस करंट डिस्पेन्सेशन हेडेड बाय द चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत, देर सिम्स टू बी नो विजन टू बेसिकली नो direction with regards to the unemployment issue. The unemployment issue is something that has been raised time and over again.
the certificates that have been given with regards to Goa being the highest unemployed state, given by the double engine Sarkar, given by CMI, given by Niti Aayog, is this purposely been done so that this cash for job scam like situation is adopted by, or this model has been adopted by this government? It is shocking to see the silence of the Chief Minister with regards to the demand that the Congress party has put forward with inquiry of headed by a retired High Court judge. Ada job scam pad mota, when there is 8 people being arrested, almost 19 complaints, आणि आमका विश्वास आहा की there will be thousands of people who have given money to these government. How is this? What is the modus operandi of this? How can we trust the police that there will be a thorough investigation when it is being headed by the Chief Minister? What type of justice will Goans get? Anik, we have seen some people complimenting MLAs complimenting that no jobs are being given free, being given on merit. There are audios also being out of MLAs asking for bribes. Why are not saying anything on that? So, आज म्हाका होई दिसता की this government is become like a circus. इतले जोकर प्रत्येक मंत्री मुखेलमंत्री जालेले आसा, जायते भाशेन लुटता, आणि there is no end to this. People, we demanded that the people have to come forward and complain in large numbers. We will support you all. Today, one LDC job is being sold at 10 lakhs, 8 lakhs. DYSP was being sold, I believe, at 50 lakhs, 45 lakhs. What are you all promoting? Is this the Goan culture? BJP was said to be a party with a difference. Is this the difference with your land dealings? आमची संस्कृती परंपरा वाट लावपाक हे कसिनो हाडटा, कसली फेस्टिवलां हाडटा, ड्रग्स प्रमोट जाता, and with all this, where are we heading? There is absolutely a failure in the administration. प्रत्येक दिसाक one document is coming out. Yesterday, fake degrees have been circulated, been attached. So this cartel, I call it a cartel because this racket is wide. No doubt that we will definitely grill them in the assembly, but before that, the Chief Minister needs to come clean. He needs to answer because there are links pointed to all of them. खास करून जे बीजेपीचे ऑफिस बेरर आहा, there are links proved, there are audios, people coming out. The only way that the people will get justice, and J Staff Selection Commission, time and over again, every assembly session तेजे amendment जाता, extension जाता. If you look at the amount of time that they say that it has been extended for the last 1 month, 2 months, last assembly session also it was extended. For what is this staff? What was the reason for Staff Selection Commission? What was the need for having Staff Selection Commission? It was said that people will get jobs on merits. Anta, the parents are worried. What is the criteria? Cash is the criteria, seems to be the only agenda for getting jobs. Merit, and you look at the administration that is expected. First of all, there is a failure in the last 12 years in administration. Mukail jenna ya burgyank zo hawaldar examik 25 marks padta, or constable eka examik ani PSI eka 95 marks padta. This has been proved. It has been alleged by Babush Monsarat himself that there was a PWD scam.
and crores of rupees was been exchanged. What happened to that? Where are we heading? And these type of people, if they head our administration and government offices, what is the future? What is the waiting period? That is the reason why corruption has been increasing. कित्याक हे भुरगे थोडे जे they have no other option. They pay these lakhs of rupees and then afterwards they try to recover it, and that is where rampant corruption happens. It is a very clear-cut thing. You pay 10 lakhs, then he tries to recover that 10 lakhs. How is he supposed to recover the 10 lakhs? Through corruption. And this government is basically promoting corruption, and we, as said by our party president, we demand that there has to be a judicial inquiry by a retired High Court judge. There has to be neutrality. We cannot trust this government. They are government officials, they are party officials, partyचे मनीस आहे कितें उलोवंक. They are silent. These agents that are there in the Bharatiya Janata Party, they are the blue-eyed boys of all these ministers. There is a direct connection, and this has to be probed. कीड लागल्या, कीड कोणान हें करूं जाय ती, साफ करूं जाय, कोणान करूं जाय ती, आनी कित्याक लागून कितें दुयेंस कित्याक वाडटा? दुयेंस बंद जावपा जायना रे. दुयेंसा जरी तर शेजारी सोयरे सगळे जरी तर सायडी आहाय जाल्यार तें दुयेंस बंद जावचें ना न्हू. सो बेसिकली ऑफिस बेरर्स आज when they are involved and then you say they are not part of their BJP party, it is a joke. आणि कीड हाडली कोणे रे? ही आतां जर तर मुख्यमंत्री सांगता की कीड म्हणून, आतां पयर जेन्ना आमी DGP कडेन गेले तेन्ना आमचो आदलो खासदार प्रेस कॉन्फरन्स घेता, जॉब स्कॅमा बद्दल उलयता आनी सांगता ते श्रुती प्रभुगांवकर आमचे ऑफिस बेरर आतां न्ही पयलीं मेंबर आशिल्ले, आमचे 5 लाख मेंबर आसा, कोण कितें हेजेर तो उलयता. आतां ह्या नरेंद्र सावयकराक हांव याद म्हणजे ताजी मातशी कितें जाता, BJPच्या लोकांची मरे गजनी जाता, ते रोखडे गजनी, तांकां याद उरना. होच नरेंद्र सावयकार 2012 आपूण इलेक्शन कमिशन कडेन कंप्लेन केला म्हणून सांगतालो मरे. एक रीट पिटिशन चालू आहा मरे हायकोर्टान, रीट पिटिशन नंबर 21/2022. कितें जालें बाबा? एडवोकेट नरेंद्र सावयकर रीट पिटिशन 21/2022 कोणे फायल केल्लें? तुमी केल्लें मरे. कितें जालें त्या रीट पिटिशनाचें? आज तुमी सत्तेर आसा, तुमी सांगता डबल इंजीन सरकार, करा मरे ते आर्ग्यू करा आनी सांगा कोण तो कल्प्रीट. सो ही कीड ह्या BJPन हाडली. जर तर मुख्यमंत्री सांगता ही कीड लागल्या म्हणून, कीड हाडली तुमी मरे ती. एलेक्स सिक्वेरान ऑन रिकॉर्ड आसा, पयर तुमच्याच मिडियाच्या माध्यमांतल्यान ताणें बायट दिल्या. तो सांगता की थंय GMCन म्हणटा एक दोतोरान म्हणटा जॉबाक लागून 30 लाख मागले. हें हांव सांगना, हें एलेक्स सिक्वेरा सांगता. करा ताका इंटरोगेट करा, ते कोण दोतोर ताका हाडा, बसया मरे, विचारा मरे कोणे मागले 30 लाख रुपया. पण तुमचेच मंत्री जर तर उलयता डायरेक्ट, बाबूश मोन्सेरात हाडा आनी बसया आनी विचारा मरे खंय गेले ते पयशे, कोणे दिले. ते लोक आज डिफेंडर घेवन भोंवपा लागले. सो ही कीड जी आसा ही ह्याच मुख्यमंत्र्यान, ह्याच मुख्यमंत्र्याच्या पार्टीन ही आज गोंयान हाडून गोंयच्या युवकांक लायिल्ली आसा. ह्या विशयाचेर एक्चुली कितें जाता, पयर हांवें सांगिल्लें की मिडिया एकूच सायड छापपाक जायना, दुसरी सायड छापपाक जाय. जालें कितें की आमची PC थोड्या मिडियांनी तें हाडलेंच ना, थोड्या मिडियांनी दुसरी बाजू हाडली. सकाळीं जेन्ना लोक उठले आनी तेणी फक्त एकूच वर्जन पळयलें, लोकांनी म्हाका फोन केलो, आरे बरें जालें कितें, तूं उलयलो कितें. सो हांवें लोकांक सांगलें मातशें वचा, ती लायव्ह आमची आसा. आमचो स्टेटमेंट ह्या सरकारान मिसकोट करून कन्फ्युजन क्रिएट केलां. आमच्या PCन आज आमचो आमदार हायकोर्टाची मॅटर आहा म्हणून गेला, नाल्यार तो आज PC घासपाचो. आय एम अगेन ऑन रिकॉर्ड. आमी सांगिल्लें की हे फेक डॉक्युमेंट्स, नाल्यार काडा आनी पळया, म्हजे जें हांव उलयतां तें काडान चॅक करा तुमी. आय एम ऑन रिकॉर्ड. आय सेड दॅट दीज आर, आमी जे कागद दाखयले ते दीज आर द फेक डॉक्युमेंट्स वीच आर बींग सर्क्युलेटेड इन द पीपल. सो हे फेक जे पळय अपॉयंटमेंट लेटर्स आसा हाजेर चवकशी जावपा जाय म्हणून सांगिल्ली.
हांवें थोडे खात्यांची नांवांय सांगिल्ली, थोडे अधिकारी ज्यांची नांवां घालून सायन मारल्या तांची नांवांय घेतिल्ली. आनी हांवें प्रश्न केल्लो की हें जर तर आज मार्केटान भोंवता जाल्यार ह्या अधिकाऱ्यांनी कंप्लेन कित्याक फायल करूना, FIR, हो म्हजो प्रश्न आशिल्लो. लोकांनी शीट फुडें मीठ घालें, मेली बरयल्यो HOD की वचा आनी कंप्लेन करा म्हणून. आनी हांवें प्रेस कॉन्फरन्सान दाखयल्लो कागद आनी त्या मेलीक लायला, हे दोनूय कंप्लिटली डिफरंट डॉक्युमेंट. सो जर तर तुमचे कडेन हे कागद आशिल्ले, दॅट मिन्स यू आर पोजेसिंग विथ दीस फेक डॉक्युमेंट्स. वाय डिडंट यू फायल अ FIR? वाय डिडंट यू गो ऑन कंप्लेन? वाय डीड यू वेट टील काँग्रेस टूक अ प्रेस कॉन्फरन्स? दीस रेजीज अ सिरियस क्वेश्चन. ताज्या उपरांत सगळे उठ्ठा सर्टिफिकेटी दिवपाक. आनी कोण सर्टिफिकेटी दिता रे? हां, हांची लायकी आसा? हे विश्वासघात करून, पक्ष सोडून, लोकांचो विश्वासघात करून मतदानाचो त्या सायडीन गेल्या. आनी जी आतां नांवां येता पळय, मुर्मुगांवची नांवां आयली ती डायरेक्ट संकल्प आमोणकराक लिंक जाता. ताचे फोटो आहा ताचे बरोबर. जे श्रुती प्रभुगांवकाराचे फोटो जे आयले ते पळया मरे कोण आहा ते ताचे बरोबर. हांचो खुद्द मंत्री जो विश्वासघात करून त्या सायडीन वचून आज मंत्री जाला, अलेक्स सिक्वेरा, तोच सांगता मरे, तोच दिता स्पश्टीकरण. सो म्हाका दिसता हे मुख्यमंत्र्यान या BJPन हे डायवर्ट करचें न्ही. वी आर व्हेरी क्लियर. आनी गोंयची जनता ही हुशार आहा. जनतेक कशे BJP हे फटयतात, कशे पयशे घेवन जॉब विकता, हें सगळ्यांक खबर आहा. सो म्हाका दिसता खंय तरी बंद जावपाक जाय. परिवर्तन यात्रा तुमी केली, तुमी फॉग म्हूण केलो आनी लोकांचो तुमी फोग करून उडयलो. खंय गेले ते फ्रेंड ऑफ गूड गव्हर्नन्स म्हूण तुमी थंय बसून भाशणां ठोकताले मरे, खंय गेले? ताणें सांगलें तशें पार्टी विथ अ डिफरन्स. खंय ते डिफरन्स? हो डिफरन्स? आनी तुमीच फायल केल्ले रिट पिटिशनाच्या पयलीं म्हाका उत्तर दियात, खंय पावल्या ती केस? ते नरेंद्र सावयकराक विचार. नरेंद्र सावयकरान हे पिटिशन फायल केल्लें, विचार. म्हणजे ताज्या पार्टीन फायल केल्लें पिटिशन, विचार ताका कितें जालां काय म्हणटा न्ही. मुख्यमंत्र्यांनी पयलो एक कायदो कर म्हणून अशें शक्य आसा जाल्यार ते जातलें जाल्यार पयलो जांचेर आरोप केल्यार ताचेर केस फायल करची पडली. ती केस तुमी प्रूव करची पडली. त्या नंतर जो दोशी म्हणून थारल्या उपरांत ताका शिक्षा जाता. तो शिक्षा घेवचो अधिकार आसा कोर्टाक. तुमी तशें करतले? सरकार कशें करता? जमीन ताब्यांत घेतली. ताका लागून तो पयलो कायदो हाड आनी तो कायदो कितलो कॉन्स्टिट्युशनली वेलीड आहा तें मागीर पळया. हे हवेतलें स्टेटमेंट बरोबर एक जालें. हे जे आरोपी जे आतां पळय फुडें सरल्यात म्हणजे धरल्यात तांकां, इन्वेस्टिगेशन करतलो जाल्यार एक इंडिपेंडंट ऑथॉरिटी आतां करूंकूच जाय. कारण हो कॅन्सर कसो सगळ्या गोंयच्या जनतेक खावपाक लागला. जॉब्स कॅप्चर ताका SITची मागणी आमच्या अध्यक्षांनी केल्या, ती अत्यंत योग्य अशी आसा. ती केल्या उपरांत कांय वेळा नार्को टेस्ट करचो पडटलो कांय जाणांचो. तरच म्हाका दिसता खरें कितें हें भायर सरतलें. ताका लागून ही जी SIT आसतली ती इंडिपेंडंट आसपाक. तो इंटरफिरन्स कोणाचो आसूंक जाय. इज द बेजीक इश्यू. हे करता आसतना आनी एक दोन गोश्टी हांव आनी एक दोन खबरी तुमकां सांगूंक सोदता. एक म्हणजे जितल्यो जमनी गेल्या 10 वर्षांत विकल्यो गेल्यो टू नॉन गोवन्स, सरकारच्यो जमनी, कमनाऱ्याच्यो जमनी, प्रायवेट जमनी, एकर्स एंड एकर्स जमनी विकल्यो गेल्यो. आनी ज्या मनशांनी ते विकत्यो घेतल्यो अवघ्या काही दिसां भितर, म्हयन्या भितर त्यो कन्वर्ट जाल्यो आनी म्हणून भुतानी सारके प्रकल्प आमकां दिश्टी पडपाक लागले. लेट गव्हर्मेंट पब्लीश अ वायट पेपर. गोंयची कितली जमीन अशा प्रकारे विकली गेली, कोणे विकणारे कोण आनी विकत घेणारे कोण हे लोकांक कळूं दी. आनी येद्या मोठ्या प्रमाणाचेर ही जमनी विकून जे आज गोव्या भायल्या लोकांक आमी जे हाडटात, तो गोंयचो डेमोग्राफीक बॅलन्स जो आसा तो विबाडपाचो तुमचो प्रयत्न अशें दिसना. गोव्याचें रुपांतर एका व्हडल्या स्लम ह्या रुपान ते करचें असो हो प्रकार दिश्टी पडटा आनी साहजिकच मोठो पयशांचो वेव्हार दिसता. सो फर्स्ट लेट दी गव्हर्मेंट बिगीन वीथ अ वायट पेपर अबाउट दीस लँड्स, सोल्ड लँड्स, कन्वर्टेड
न्यू हावजींग प्रोजेक्ट एप्रूव्ड कितल्याच दिसां भितर हे सगळे एप्रूव्ह जाले ते आमकां समजून तेच्या फुडें एक पावल हांव घालता. मांडवी कॅझिनो हाडून काबार केली, ही वाडली. आतां हे कॅझिनो घेवन हे गोवा सरकार पेडण्या सारक्या सुवातींनी वचूंक करता. लेट गव्हर्मेंट मेक अ फर्स्ट स्टेटमेंट, नो मोर कॅझिनोज इन गोवा डिक्लेअर करा. आनी आमकां कॅझिनो नाका म्हणून आतांच आमकां सांगात. सनबर्न सारकें जे पळय कितें हाडपाचें चल्लां ताचे विरुद्ध सगळे कडेन विरोध जालो. आतां पेडण्यान वचून करतात, डिक्लेअर करतात करात की नो सनबर्न एनीवेअर इन गोवा. ज्या ज्या सुवातेर करून करतले थंय आमचो विरोध आसतलोच. कॅझिनोकूय आसतलो, नाकाय आसतलो. कॅझिनोक विरोध कित्याक करता? कॅझिनो म्हणजे जुगार, आनी जाणा जायत की जुगार हें एक व्यसन आसा आनी हें व्यसन आपल्या बरोबर इतर व्यसनां हाडटा. जुगारा बरोबर ड्रग्स येतात, जुगारा बरोबर सगळे इलिगॅलिटी बाकीच्यो आसात, इन्क्लुडींग सेक्स ट्रेड, हें सगळें भितर येता. सो गोंय इतकें सुंदर गोवा म्हणून जशी तोखणाय केली गेली आनी आजच्या दिसा आमी पंडीत जवाहरलाल नेहरूंची स्मृती जागयतात, जेणें ह्या गोंयच्या बद्दल येदे मोठे शब्द बरे काडले. त्या पवित्र भुमीन अशा प्रकारचो वेवसाय जो हाडटा आनी तो येता ह्या सरकारच्या मार्फत. म्हणून एक क्लियर स्टेटमेंट करात की नथींग मोर ऑफ दीस नेचर. आनी कॅझिनो सारके जे आसात हे आमी कालांतरान तांकां रिन्युवल वगैरे कांय दिवचे ना, आसा ते बंद करून उडयतले आनी गोव्याची पावित्र्य जे आसा हे जपतले असो स्टेटमेंट ह्या सरकारान करून. कळ्ळें तुका न्ही. हे पळय हे तूं सांगता पळय हे शेड्डे तेंचे जाल्यार मागीर उलय, आमी खुबदां उलयला, तोय उलयला, कळ्ळें न्ही. सो लेट्स नॉट डायवर्ट. आज कोर इशू जो आसा तो आज गरीब जनता, गोंयचे सामान्य लोकांनी आपली भांगर पयर तुमी पळयला आसतलें, आमी ती पुलीस कंप्लेन फायल करपाक गेल्ले ट्रकाचेर, थंय एकटो थंय पयलो मरे, ताणें सांगलें मुथूट फायनान्सान लोन काडला म्हणून, आपूण तो आजुनूय इंट्रस्ट भरता. सो ही आज परिस्थिती प्रत्येक गोंयकाराची आहा. हो मुख्यमंत्री पळय सांगता न्ही आमी तांचे एसेट जप्त करून पयशे फारीक करतले, तांकां लिगल तूं पयलीं प्रोटेक्शन दी. जे एक कोण विक्टीम आसा पळय तांकां ह्या सरकारान कितें लिगल प्रोटेक्शन दिवनी. तूं पळय कशे लोक भायर सरता ते, पळय कशा संख्येन लोक भायर सरून सांगता की हे पळय आपूण पयशे दिल्ले, हाका दिल्ले, ताका दिल्ले, ह्या जॉबाक दिल्ले म्हणून. आज प्रत्येक मनीस भिवून आहा मरे, कित्याक हे सरकार परत त्याच लोकांच्या फाटल्यान लागतले. सो आज ट्रान्सफर करतले जॉबान कोण. सो पयलीं मुख्यमंत्र्याक सांगुनी तांकां एक कितें लिगल प्रोटेक्शन दिवनी, कितें प्रोविजन काड, आनी पळय कशे लोक भायर सरता ते. तुमकां दिसता बारीक मनीस भायर सरलो, तुमकां आपयला डीजीपीन चवकशी खातीर? हांवें डीजीपीक सांगलां म्हजो फोन, हांव एक राष्ट्रीय पक्षाचो अध्यक्ष, केन्नाय आपय हांव रेडी आहा येवपाक, आनी म्हजें इंटरोगेशन लायव्ह जावनी म्हूण सांगता ताका. आनी म्हजें जर तूं इंटरोगेशन करता, हांवें ताका सांगलां जे कोण तुका सांगता पळय ताका आपय मरे. हे 17 to 39A अंडर कितल्यो पळय डिलिंग्यो जाल्यो, ताचे फोन जप्त करुया, पळोवया कोण कोण आहा ते हातून शामील. एक सादे भुतानीच्या प्रोजेक्टाक तुम्ही आज ते लोकांक ते तळमळटा, तांच्या फाटल्यान लागल्या मरे. करा मरे तो स्क्रॅप जायना. हां, फाटल्या दिसांनी हे असेंब्लीन सांगताले की कंप्लेन जावनी, आमी एक्शन खंय ती. आज फूल गोंय पेटला मरे थंय. आज 23 दीस म्हाका दिसता जवळपास 20च्या वयर दीस लोक बसल्यात एवरीडे हंगर स्ट्रायकाक. तरी ह्या सरकाराचे दोळे उक्ते जायना. सो हे फक्त लोकांक दिशाभूल करपाची हांची कामां, आनी फक्त गोंयचे जागे, गोंयचे जमनी एका सायडीन विकप. मायनिंग बंद पडले तरी एकूय सुसायड जावंक ना. आतां जॉब स्किमान सुसायड जाली. त्या फुडें जॉब स्कॅमान तो सुसायड जालो काय ताजेर प्रेशर आयलो, काय ताजेर प्रेशर घातलो की तेणें खंयच्या परिस्थितीन तो सुसायड केलो. आमी मागता कितें की एक स्पेशल SIT हेडेड बाय अ हायकोर्ट जज हॅज टू हॅपन. कित्याक दीस इज ओनली अ टीप ऑफ द आयसबर्ग. हो फातर कितलो भितर आहा, खंय खंय गेला. कालची ती पणजेची पळय कंप्लेन फायल जाल्या ऑन दॅट सादीक फायल्ड बाय वसीम म्हणटा ताणें.
ताजो डायरेक्ट फोटो इज विथ सदानंद शेठ तानावडे मरे. भारतीय जनता पार्टीच्या गोंयच्या अध्यक्षाचो ताजे बरोबर फोटो आहा मरे, लिंक. सो तूं चिंत की एक खंयच्या लेवला मेरेन आमची कनेक्शन आहा ती. See, generally, I just like to add, if you look at the dropout percentage, the dropout percentage has been increasing. Why? There seems to be a link. Dropout percentage, linking and unemployment has a big link. भुरग्यांक खबर आहा की शिंकपान कितका मो ग्रॅज्युएट जाले, पोस्ट ग्रॅज्युएट भुरगे आहाय ते LDC जॉब अप्लाय कोताय आनी ते द ट्रेंड विदिन द यूथ इज दॅट शिकोन आनी फायद की ते पयशे दिवपा पडटाय. हे ट्रेंड इज अ वेरी वेरी डेंजरस ट्रेंड. दिस इज समथिंग दॅट वी पॉइंटेड आउट इन द असेंब्ली एज वेल. ड्रॉप आउट जे पडे हाय, द ट्रेंड विदिन ड्रॉप आउट इन स्कूल इज इन्क्रीजिंग. घराको बसून 8,000 रुपया मेळटाय म्हयन्या ते म्हयन्याक फोटो येता आनी कितें करता मागीर पयशे दिवपा पडटाय शिकोन आनी फायद कितें. सो दीस ट्रेंड इज एन अलार्मिंग ट्रेंड which will have a big effect on the years to come with regards to administration as well. If someone doesn't know to operate a computer, is putting a fake degree, how when you go to him asking for a certificate, he is able to give it to you? So all these certificates that have been enclosed, there has to be a thorough inquiry, and this inquiry, we believe that there will be pressure from the government on all the departments, so it has to be headed by a neutral, retired High Court judge. आणि कितलो रे टायम